वैराज्यं भारमेष्टं राज्यं महाराज्यमाधिपत्यमयं समन्तपर्यायै सार्वभौमत्सार्वायुषां शास्त्रोक्तरीती नवग्रह मृत्युंजय तत्तदेवता आवाहन करून रुद्राभिषेक करून नवग्रह शांती मृत्युंजय शांती सर्व संकल्प केलेले शांती करून महा बोलता तो समझता है वो साइड में आओ, वो साइड में आओ। मोदी कशी जेवणाचा संपली जेवण दर्शनाला ही वाड्या वयली जे सदांच हांगा देवस्थान जाता ताका लागून आमी आयिल्ले आमकां आपयल्ले हांगा आनी पोरूय आयिल्ले पेल्या वरसूय आयिल्ले आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 100 वर्सां वयर जालीं हें जें देवस्थान जाता पळय तें सो आमी हांगा आयिल्ले आनी बरें दिसलें आनी सगळे लोकांचे वाड्या वयले आनी गांवच्या लोकां पासून मागला तो 14 वर्धापन दीन आनी तो आमी बरो उत्सवान मनयता आनी ते सांगता आसतले की आमी हांगा 8 दीस सगळे भुरगे तरणाटे रांदपाची विणपाची सगळे आमची बायलां बिला वाडयले हें करता आनी चलता दीस काडटा हें करता बरो वयता आनी आतां रोखडेच आमकां 8 दिसांनी आहा वाडवळ येवपाचें आहा तेन्ना 26 तारखेक तेन्ना आमी आतां वाडवळाची तयारी फुडली येना रोखडे वाडवळाची तयारी करतले आनी सगळ्यांनी आमच्या वाडवळाक येवपाचें वडेश्वर देवाचो जो वर्धापन दीस आहा हो 14वो वर्धापन दीस आणि गेले आमचे जे उत्सव जो आहा तो व्हडल्या भक्तिभावान जो आमी सगळे जाण करतात तशीच हांगाली जी आमची महिला आणि जे वयस्कर जे सगळे लोक 8 दीस जाले हांगा हे जे माटो घाल हे घाल हे सगळे बारीक बारीक सारीक काम जे सगळे आहा ते आमी सगळे जाण ते आमी हितून हांगा एका भक्तिभावान आमी हांगा एक सेवा अशी करता आणि आज आमचो 14वो वर्धापन दीस तशेंच आमी आतां अन्नप्रसाद दवरलेले आहा अन्नप्रसादा नंतर सांजचे आमचे भजन आसतले भजना नंतर घुमट आरत जाली की आमचे येता ते 26 तारखेक आमचो हांगलो वाडवळ हो जो आमी आहा तो साजरो करतले देव बरें करता।